Expelled MGP leader Lau Mamledar has hit out at party president Deepak Dhawlikar on Friday. He alleged Deepak is planning to remove those members who have filed a no confidence motion without issuing them any notice, which is against party's constitution. Also, they are being threatened with dire consequences. Lau has written to ECI seeking its intervention. Tremors were felt in MGP after reports of no confidence motion was filed against party's president Deepak Dhawlikar started floating. However, Deepak called the motion a rumor, claiming his position strong. Lau also says that he is technically general secretary of MGP, as he was thrown out without being given any notice or documentation. जन्ना 27 लोकांनी नो कॉन्फिडन्स हे केलो, फायल केलो, कॉपी म्हाकाय धाडल्या, म्हाका ऑफिसरांनी धाडल्या आनी म्हाका घरा कडेन धाडल्या. पयलो प्रश्न उरता म्हणटा तो तेणें आतां क्लियर हें केलां कितें तें बोगस म्हणून सगळें. हांवें सगळे रोल हाडल्या, आमचे जे पळय जे रोल आसा इलेक्शनाचे ते सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे रोल हे पळय म्हाजे कडेन आसा. तुमकां जाय जाल्यार हे सगळे आमचे मेंबरशीप रोल्स. आतां हांव प्लॅन करतलो हे काडूया हातूंच्यान, कोण कोण सायन मारल्या, कोण कोण आपल्याक घालचो ना, ते प्लॅन करतले कोणा कोणाक काडूया ते. पूण आर्टिकल 4 प्रमाणे प्रोविजन हें आसा आमच्या हातून की ताका पयली नोटीस दिवंक जाय. तुका कितें तुवें एंटीपार्टी किंवां फक्त दोन कारणां खातीर खंयच्याय मेंबराक काडपाक मेळटा, एक एंटीपार्टी एक्टिविटीज आनी दुसरें फ्रॉड. ह्या मेंबरांक फ्रॉड करपाक मेळना, एंटीपार्टी एक्टिविटीज करपाक मेळटा, पूण त्यो ताका तेजे कडल्यान एक्सप्लेनेशन पयलीं घेवंक जाय, शोकॉल्ड नोटीस दिवंक जाय ताका. दॅट इज द प्रोसिजर. असोच कोणाक तरी काडलो आनी हें केलो अशें जायना. हें बोगस म्हणटा तो आतां जें पळय हें केलां, नो कॉन्फिडन्स हें केलां, तें बोगस मेंबरांनी केलां. बोगस मेंबर सगळें बरोबर आसा तुजें म्हणुया आमी, म्हणुया चल तें बोगस. पूण तुजेर जे 6-7 चार्जीस केल्या तेजेर तूं कित्याक एकूय दीस उलयना? हे जे 27 लोकांनी जे नो कॉन्फिडन्स फायल केला, थोडे फोणेचे आसा, प्रत्येक कडले आसा, तेज्या वळखीचे मनीस वचून, ढवळीकराच्या वळखीचे मनीस वचून त्या हांकां इनडायरेक्ट धमकी घालता. धमकी म्हणजे तुमकां मारतलो तशी न्ही, पळय ढवळीकार कसले ते तुमी वळखना. ढवळीकारान तनुजा मर्डर केस पचयल्या, ढवळीकारान तालिगांव सुसायड केस पचयल्या, ढवळीकारान लहू मामलेदाराचेर गाडी घातली ती पचयल्या, अशे सगळे विशय घेवन म्हणजे तांकां धमकी दिता की तुमी आनी ह्या बांदगडीक हें करूं नाका, आनी तूं एफिडेविट फायल करा जा कितें म्हणून. एक तर आमी सायन मारूं ना, किंवां आमचेर अंडर ड्युरियस ती सायन घेतल्या. श्यामचारी फगवा 365 फ्रॉम पणजी.